रस्त्याबद्दल. हे जे कोरगावचे रस्ते जाल्ले पायपलायन इवन तुजे केबल लायन ही सगळी गेल्ली आहा. रस्ते फोडलेले आहा दर्यामुळे. दूस टू कोनाडी टू कोरगाव हो रस्तो कंप्लीट केला. कोरगाव टू हरंबल चिमे मेरेन हो रस्तो सोमतोच गेलो. गाडी चलोवपाक मेळना. म्हातारे कोतारे त्या रस्त्यांतल्यान पडल्यात, मेल्यात आनी आमच्योय कोमऱ्यो हें जाल्यो केळी जाल्ल्या. त्या वखदार एक दीस हांवें आमदाराक विचारलें हो रस्तो केन्ना जातलो? तो म्हणपाक दिवाळेक. कित्याक हांवें म्हणलें खंयच्या दिवाळेक? ह्या दिवाळेक काय फुडल्या दिवाळेक? तेन्ना ह्या रस्त्याचेर तुमी कसली एक्शन घेयना. दुसरी गोष्ट जर नळाची जर परमिशन घेतलो रस्तो फोडटलो तुमी परमिशन घेतलो दिना तर तेन्ना तुमी सांगता रस्तो फोडल्या उपरांत तुमी तो रस्तो पुजो हें करपाचो खंयो पुजो करचो. तेन्ना ते ह्या रस्त्याचेर जी इतल्यो गळी मोड तोड जाल्या रस्त्याची तेन्ना हो रस्तो जातलो केन्ना? इलेक्शना पयलीं जातलो काय मागीर जातलो तें आमकां आतां कांय कळना. पूण ते ह्या रस्त्याचेर जास्तीत जास्त तुमी निगराणी करून बेगीन हो रस्तो करपाचो अशें म्हाका तरी दिसता. तेन्ना कोरगावसून ते शिमे मेरेन कोरगाव भटवाडी शिमे मेरेन हो रस्तो कंप्लीट ह्या जाल्लो. पायपलायन घातली, केबल घातली, रस्तो तसोच उरला. तेन्ना एक दीस अशें दिसता पावस पडत जाल्यार ते खंयीय दिशिना कांय ना. तेन्ना ह्या रस्त्यासून एक तर आमदारांनी वचपाचें नाजाल्यार मंत्र्यांनी वचून ते गाडये वचून कोरीर वचून दाखोवपाचें हो गाडयेक कितको आपणाक त्रास जाता. तसो टू व्हिलराक लोकांक कितलो त्रास जाता हो तेंच्यांनी अंदाज घेवपाक जाय. स्पीड लिमीट इसराणू येवन पळोवपाचो काय तेन्ना तेंकां कळटलें बाबा हो रस्तो खरोच काबार जाला. तेन्ना तेन्ना तुमी म्हणटाले न्ही एकूय खड्डो रस्त्यार दिसचो ना. येद्यो व्हडल्यो मिशिनरी हाडल्यो पोट्ट्याच्यो त्यो मिशिनरी धूळ खातात. रस्ते तशेच आसा खड्डे डबल पडले. तेन्ना हो रस्तो खड्डे मदीं रोवतलो काय तितूंत झाडां रोवपाची तें आमकां आतां कळना. पावसान तरी आमकां त्या खड्ड्यांनी झाडां तरी लावची पडटलीं. की तेची फळां तरी मेळटलीं पब्लिकाक खावपाक. पाड पडलो राती हांवूच पडलो लोकांक हांव सांगतालो. लोकांकडेन हांव विशय म्हणटालो की रस्ते बाबा जायना रातीच म्हाका देवान कितें बुद्धी हांवूच पडलो हांगा. तशेंच फाटल्या दिसांनी हांगासर खूब एक्सिडेंट जाल्ले. हांव सरकारा कडेन मागता की जाता तितले बेगीन ते हरमलच्या जितले आमच्या कोरगांवान जितले आमच्या पंचायतीचे जितले रस्ते आहात तितलेनी मातशे तरी कोणाक तरी तेंच्या तुमी सरकारी कोण आहात तेंच्यांनी मातशी टेहळणी करपाची. एक तरी रस्तो सारको आसा जाल्यार हरमलचे जातले आनी मागीर तुमी एकदां करूंक सोदता जाता ते तरी तुमचे कडेन फोन येयला तेतूंतले तरी हे पॅच तरी मारून दिया आमकां. आयज हांव पडलो फाल्यां आनीक कोण पडटलो अशें जायत जाल्यार आनी कितें पयलां हांगासर ही जी विलां वयर परत जाल्या तांकां हांवें सांगलेलें अंडरग्रावंड ते उदीक तुमी खंय तरी घाला म्हणून. आख्खें उदीक वयल्यान येता आमी सांगून थकले. हांव एकूच मागता सरकारा कडेन जाता तितले जितले खड्डे आहात हे ते तरी आमकां बुजोवन दियात. आणि कितलेशेच मशिनरी हांव पळयता सरकारान जितले हॉट मिक्साक मशिनरी हाडल्यात जावं पॅच पुरोवपाचे जे मशिनरी आयज ते धूळ खातात. बेश्टे म्हणून कितें म्हणून हो फंड खंयचो? हे जर हे मशिनरींचो जर आमकां आमच्या जनतेक जर तेचो फायदो ना जाल्यार आमचें जगणें हे कितें फाल्यां मुश्कील जातलें. हांगा कोण पडत रावतले. प्रत्येक हेका जितले रस्ते हांगासर सगळेच पिड्यार जाल्ले ऑलरेडी आज कितलीं वर्सां जालीं. कितें करपाचें आमी? हांव एकूच मागता जाता तितले बेगीन ह्या कामाक हात घालपाचो आनी लोकां पर्यंत बाबा एक काम केलें म्हणून दाखोवन दिवपाचें तुमी. आयज जो आमचो तुमचो मिनिस्टर आसा तो तरी जाणा तेका खबर आहा हांगासर येवन तेणी प्रत्यक्ष टेहळणी करपाची. आनी जर आमी कितें उलयता हितून कितें बाबा फाटीं कितें कमी पडटा जाल्यार येवन तेणी प्रत्यक्ष टेहळणी करून जाता तितले बेगीन रस्त्याक हात घालपाचो. आतां कोरगांव टू हरमल रस्तो गेला थंय कितें परिस्थिती जाल्या त्या रस्त्याची तो तरी बेगीन करप. सगळे रस्ते जितले आहा तितले हांगासून हो आतां हांव पडला तो आमच्या कोरगांव टू पालये केरी सगळ्यांक सोयीस्कर रस्तो हा शॉर्टकट पडटा हो. आयज कितें परिस्थिती जाल्या ह्या रस्त्याची.